Youth in Sanvordem have been rendered jobless after their sand extraction boats were seized by the government as a consequence of court's order. The youth were engaged in sand extraction, which was illegal, and now are looking for an alternate legal source of income. The seized boat have been scrapped, as can be seen from the visuals. पर सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर जो रेती व्यवसायक जो ओडी आसताले किंवा कन्स्ट्रक्शन पंप आसले तेंचेर कारवाईचो आदेश हो काढलेलो आसा. आनीक तुम्ही पळयता सावड्या जी जुवारी नदी आसा तशीच केपेची कुशावती आनी फोंडा मांडवी हितूंक एक्शन घेतले आसा. कोर्टान ऑर्डर दिल्ल्या कारणान ज्यो ओडी आसा जे सेक्शन पंप आसा तेंची विल्लेवाट लावपाची आनी हे सदर जे स्क्रॅपाक दिल्ले आसा आनी तेजी कटींग हे कुडचडे सावडे मतदारसंघा भितर दिश्टी पडटा जुवारी नदी काठार. आनीक अराउंड 36 लाख मिनी आनीक प्लस कित तरी हेजी विल्लेवाट लावपाचे कॉन्ट्रेक्ट हो दिल्लो आसा स्क्रॅपाक. आनीक सावडे मतदारसंघा भितर पळयत जाल्यार जुवारीक नदी किंवा व्हडी चलताली ही व्हडी जी आसली ती आसली स्थानीक युवक जे आसले ते काम करताले. कारण हांगा मोठ्या प्रमाणांत जे खनिज आसले ज्यो खाण वेवसाय आसलो तो बंद पडल्यान खंय तरी वेवसाया खातीर आपले पोट भरपा खातीर जे युवकांनी हांगा खंय तरी भाड्याक तशेंच स्वताच्या बँक लोन काढून हांगा व्हडी घातली आनी रेतीचो वेवसाय करतालो. पूण खंय तरी पिटिशन फायल जालें आनी तेजी खंय तरी एक्शन जे आसा ते कोर्टान हांगा हे केल्ले आसा घेतले आसा. आनीक तेच तेजो आदेश हो आयज हांगा दिल्लो तो पळोवपाक मेळटा जे कटींग चल्ला ते सरकारान आजून विचार करतो. यूथ जे आसा सावड्डे मतदारसंघा खास करून हे यूथ जे आसा ते खरोखर बेकार आसा. हांगा बेकारीची कुल्हाड ह्या युथाचे मारले कारणान वो खंय तरी वेवसाय करता न्यायालयाच्या अगेन्स्ट वचून हो विशय हे जावपा ना. पूण खंय तरी जे गव्हर्मेंट आसा सरकार आसा भारतीय जनता पक्षाचं सरकार आसा हेणी युथांक खंय तरी आधार दिवचो. आनीक हो रेती वेवसाय जो आसा ते कशे पद्दतीन हे जावपाक शकता किंवा न्यायालयाच्या अगेन्स्ट न्यायालयाच्या निर्णयाच्या अगेन्स्ट वचून न्हू पूण सोयिस्कर असो उपाय योजना काढून हांगा त्यांचा पोटपाण्याचा जो विचार असा तो करपाक जाय. इन गोवा खातीर उदय देकर सावर्डे.